बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावें आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो सदांच आसतलो त्या भोव मोगाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बावबळींदो, आयच्या वाचपांतल्यान शेवटो मनान उदी करून आमकां जेजूचे पुर्वजांची खबर मेवता. आमकांय पुर्वज आसात, आमी गोराब्यान जल्मल्यान, तर आमच्या जिविता आनी कुटुंबा खातीर आर्गां दितना सबार पावटी घोडे आमच्या कुटुंबा खातीर देवाक आर्गां दिवंक चुकलेल्या खातीर आनी जेजून हाडलेली सोडवण आमी आमच्याय कुटुंबान वांटूंक चुकलेल्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. जेजू देवाच्या पुता, मनशा सैम घेताना तुका फाव आसलेली देव सैमाची वडवीक तुवें सोडून दिली. हे तुजे काल्तिकाये वरवीं आमचे पोलके वडविकायेंतली आमकां सोडूंक ये. सुम्या काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. जेजू मनशाचे पुता, आमचे सारको जावन तूं तुजोच फायदो जोडूंक जिवंक नाय. आमच्या स्वार्थी जिवितांतली आमकां निवारूंक ये. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. जेजू आमच्या सोडवंडारा सोर पातकांतली आमकां सोडय आनी बापाक मानता तसली नितोड आनी निर्मोळ देवा भुरगीं आमकां करूंक ये. सुम्या काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आयज आमची इगोर्जेंत हे मीस भेटयता. दिनवासनेच्या मनान जोविटो आनी मारिया बारेटो आपल्या काजराचो दीस पाळटा. देवान ह्या कुटुंबाचेर सुभाम आशिर्वाद घालूंक मागता. तशें जायत्यांनी आपणा पासत मागूंक लायला, तांचे खातीर मागता. जल्म दीस पाळटल्या पेद्रू नोरोना, मिलाग्रिना देसा आनी सेल्विन लुकास, तशेंच आमचो आदलो पातकूर फादर लेझली रेगो, तांचेरूय सुभाम आशिर्वाद मागुया. आनी जाणें आपणा पासत मागूंक लायला आनी आमच्याय मागण्यांतल्यान जायत्या गोराब्यांक दुसऱ्यांक आमी करीत भाशेन समाधान आनी आशिर्वाद मागुया. देवा, मनशा कुळाच्या रोसणारा आनी सोडवणदारा, तुज्या एकल्याच पुतान आख्खे नित्या आंकवारी कुशीन मनशा सैम घेवंक तुजी खुशी जाली. आमच्या मागण्यांक दोयेन कान दी आनी आमचे मनशा सैम घेतलोलो तुजो मोगाचो पूत आपल्या देव सैमाची आमकां भागीदारां करूं. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. जाकोबान आपल्या पुतांक आपोवन सांगलें, जाकोबाच्या पुतांनो, म्हजे भोंवतणी एकठांय जायात आनी चीत दिवन आयकात. तुमच्या बापा इस्रायेलाचें चीत दिवन आयकात. जुदा, तुजे भाव तुजी स्तुती कोत्तले. तुज्या दुस्मानाचे गोमटेक तूं दवरतलोय. तुज्या बापायचे पूत तुका नमस्कार कोत्तले. जुदा, एक शिवाचो पेटो. म्हज्या पुता, शिकार करून तूं परतून आयलाय. शिवा भाशेन वो एके शिवनी भाशेन दिम्यो मोडून जमनीर सोरपोटून तो उकोडण्या बसला. कोण ताका उठायतलो? येवचो आसा तो हे पुर्यान जुदाच्या हातांतली बेटकाटी कोण काडून घेवचो ना. तशेंच ताच्या जांगा मदलो पदवेचो दांडो, कित्याक ती पदवी ताचीच.
आनी सगल्यो पोरजा ताच्यो याज्ञा पाळटल्यो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. आनी एकदां म्हणुया, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. देवा, राजाक तुवें तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत कोरचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरचेची मुनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. साबाब, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. पर्वताचेर लोकांक शांती उपजू. दोंगराचेर तांकां नियानीत मेळूं. नितीन तो दुर्बळांक राखूं आनी गोरिबाच्या भुरग्यांक निवारूं. साबाब, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसो सोर शेकान शेक ती तोखतली. एका दोर्यातान दुसऱ्या दोर्या पोरयान, न्हंयचे देगेर तावन प्रितुमेच्या शिमा पोरयान चलतली ताची राजवट. साबाब, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर तें तोगूं. प्रितुमेची सगळीं कुळां ताका लागून आपूण सोदोव म्हणटेली. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. साबाब, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sobe sporang, sui, sui, sobe sporang. Sobe sporang, sui, sui, sobe sporang. Sobe sporang, sui, sui, sobe sporang. Sobe sporang, sui, sui. Gesù papace udortum, tacciamo gaci comosa. Gesù caduca dus vardu, amka babaci pauke. Sove sporang, sui, sui, sove sporang. Sove sporang, sui, sui, sove sporang. Sove sporang, sui, sui, sove sporang. Sove sporang, sui, sui. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. महिमा तुका सोव्या. जेजू क्रिस्त दाविदाचो पूत आनी अब्रामाचो पूत ही ताची पिळगी. अब्रामाक जल्मलो इजाक, इजाकाक जल्मलो जाकोब, जाकोबाक जल्मले जुदा आनी ताचे भाव, जुदाक जल्मलो पेरेज आनी जारा हांची आवय तामार, पेरेजाक जल्मलो हेज्रोन, हेज्रोनाक जल्मलो आराम, आरामाक जल्मलो आमिनादाब, आमिनादाबाक जल्मलो नाक्सन, नाक्सनाक जल्मलो सालमोन, सालमोनाक जल्मलो बोआज हांची आवय राहाब, बोआजाक जल्मलो ओबेद हांची आवय रूत, ओबेदाक जल्मलो जेसे आनी जेसेक जल्मलो दावीद राजा, दाविदाक जल्मलो सालोमो हांची आवय उरेची पोतीन, सोलोमाक जल्मलो रोआबाम, रोआबामाक जल्मलो आसा, आसाक जल्मलो जोसेफात, जोसेफाताक जल्मलो जोराम, जोरामाक जल्मलो ओजियास, ओजियासाक जल्मलो जोताम,
जोतामांक जल्मलो आकाज, आकाजाक जल्मलो हेजिकियासाक जल्मलो मनासे, मनासेक जल्मलो आमोन, आमोनाक जल्मलो जोसियास, आनी जोसियासाक जल्मले जोआकानियास आनी ताचे भाव. हे काळार इस्रायल पोचेक बाबिलोनियांत निर्वासी करून वेली. बाबिलोनियांच्या पोद्देसा उपरांत जिओकेन्यासाक जल्मलो सालातियल, सालातियलाक जल्मलो जोरोबाबेल, जोरोबाबेलाक जल्मलो अबियूद, अबियूदाक जल्मलो एल्कियाम, एल्कियामाक जल्मलो आजोर, आजोराक जल्मलो सादोक, सादोकाक जल्मलो आकिम, आकिमाक जल्मलो इलियाद, इलियादाक जल्मलो इलियाजार, इलियाजाराक जल्मलो मातान, मातानाक जल्मलो जाकोब, आनी जाकोबाक जल्मलो जुजे मारीचो पुती. हिका क्रिस्त म्हणटा तो जेजू जल्मलो. अशें आसता सगळे मेळून अब्राहमाक तावन दाविदा मेरेन आसल्यो 14 पिडका. दाविदा तावन बाबिलोनियांच्या पोर्देसा मेरेन आनीक 14, आनी ह्या पोर्देसान तावन क्रिस्ता मेरेन आनीक 14. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमाने. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावबंदो, आमी सगळीं कुटुंबान जल्मताव आनी कुटुंबांतल्यान आमचे संवसारांतले जिवीत काबार जाता. आनी आमी ह्या कुटुंबान जल्मल्यान तेन्ना आमी पळयताव आमच्याच घरांत एक एकल्याच्या थोडीं नामनेची मनशां आहात, थोडे आमी म्हणटा ब्लॅक शीप, थोड्यांनी आमचे फॅमिलीचें नांव घडये वयर काडूंक ना. जायती पावटी थोड्यांनी नांव सकला उडयलां, थोड्यांनी नांव वयर काडलां, थोड्यांक नांव आसा, थोड्यांक नांव ना. घोडे आमच्या आदलीं पुर्वजां बरीं फामाद आसलीं, थोडीं घोडे नामनेची आसलीं. आतां घोडे देखून आमच्या घरांत फॅमिलीन बरीं व्हडलीं मनशां आसतलीं, वो थोड्यांनी सारकें आमकां आमी ब्लॅक शीप म्हणटाव तसलीं आसात आनी आसतलीं. आयज आमी जेजूच्या ह्या संवसारी जिविताची फॅमिलीची खबर आयकल्या. आनी हांगा अब्रामाक तावन जेजूची कुटुंब कोण, आनी हिंगा ही नांवां तुमी आयकल्यान ती जिबेक दोन काडूंक त्रास. थोड्यांची नांवां आमी केन्नाच घोडे आयकोंक ना, आनी थोड्यांची नांवां आमकां कानार पडल्यार हो मनीस तो अब्राम म्हळ्यार आमकां बावटाचो बापूय ओळगास येतलो. मागीर दाविदाचो, ओ रूत आनी ती हे फॅमिलीन कोण कोण आहा जेजूचे हे संवसारी फॅमिलीन. थोडीं बरीं मनशां, थोड्यांनी नांव पिड्यार केलेलीं आहात, थोडीं बेमर्यादेची जिवीत जियेल्लीं, थोडीं जेंटायल्स आमी म्हणटा जुदेव नासलेली फॅमिलींतलीं. आनी भाशेन ह्याय जेजूच्याय कुटुंबांत आमी पळयता जायती भाशेची मनशां. पूण कितें ही कथा कितें सांगूंक सोदता, जेजूच्या येण्यांतल्यान ह्या कुटुंबांतल्यान जेजू तुकाय म्हाकाय सोडोवंक आयलाय, थारोवन दिवंक आयलाय. आनी त्या खातीर आयज खेरीत भाशेन आमी जेजूच्या ह्या पुर्वजांची जेनिओलॉजी म्हणटा आमी, ही आमी खबर आयकल्या तेन्ना कितें आमकां सांगता काय बरें सांगता तें म्हळ्यार देव ह्या कुटुंबांतल्यान आमकां कुरपेचें जिवीत वांटूंक आयला. देव मनीस जावन तुजे म्हजे सोदेक आयला. आनी त्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया. पयलीं स्वातेर हें वाचता तेन्ना तातूंतल्यान आमच्याय कुटुंबा खातीर आमी आर्गां दिवया. पयलीं स्वातेर थँक गॉड फॉर द गिफ्ट ऑफ माय फॅमिली एंड टू एप्रिशिएट माय जेनिओलॉजी. म्हळ्यार आमचेय कुटुंब बरें जावं वायट, व्हडलीं मनशां आसूं ल्हान मनशां आसूं, नांव पिडे केल्लें आसूं नांव वयर काडलेलें आसूं, आमी आमच्या कुटुंबा खातीर कुटुंबाच्या जिविता खातीर देवाक आर्गां दिया. दुसरे सुवातेर थँक गॉड फॉर द लेगसी ऑफ फेथ यू रिसीव फ्रॉम युअर फोरफादर. म्हळ्यार देवाक आर्गां दिवया तुमच्या कुटुंबा वरवीं हो आमकां बावाट फावो जाला. आमच्या पुर्वजां वरवीं आमच्या शेपाय शमायन हो बावाट घेतलेलो, तो आमच्या आवय बापायन आमकां दिलो. हे भाशेन ह्या बावाटाच्या देण्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया. आमचो एक फामाद एक बिशप डेस्मंड तुतो म्हणटा तो म्हडी, यू डू नॉट चूज युअर फॅमिली, दे आर गॉड्स गिफ्ट टू यू एज यू आर टू देम. आमी खंयच्या घरांत जल्मतल्या तें विचून काडूंक जायना. तुमी विचून काडूंक जायना, हें विचून काडूंक जायना.
देव दिता ते कुटुंबान आमी जल्मल्यान त्या खातीर मोगाळ भावणींदो देवाचें हें देणें म्हूण ओळखून घेवन आमी तांचे खातीर आमचे कुटुंबाय खातीर आमी बरेपणा खातीर वावरुया. आयज एक काम दिल्लें आसा आमी जाणाव हें डायसिजन कॅटिकॅटिकल सेंटरान बरें दिसपटें ह्या देवाच्या उतराचें नियाळ करून कितें काम करूंक जाता आयज तें दाखयलां. आनी आयज सांगलां एक डॉक्टर तयार कर आनी ताचेर तुज्या कुटुंबाच्या जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची नांवां बरोय आनी तांचे पासत माग. फॅमिली ट्री आमी म्हणटा. आयज घरांत बसात आनीक तुमचे फॅमिलीचे पुर्वजांची सान जाणां तितली नांवां घेयात, तांची बरोयात. बरीं आसलेल्या खातीर देवाक गार्गां दियात. घोडे थोड्यांनी नांवां हाडूंक ना, फामां आमकां घोडे लॉज हाडल्या, डिसग्रेस आमी म्हणटा, तांचे खातीर मागात. आनीक मागता तितलें आमच्याय पुर्वजांक आमी तारोन आनी आमच्याय कुटुंबान एके भाशेन आमी असले कुरपेचे एकचाराच्यान नवें जिवीचेवंक आमकां आदार जाता. ते खातीर आयज हे वाचपांतल्यान हो संदेश तुकाय म्हाकाय मेवता तो आमी घेवया. आमचे कुटुंबा खातीर आर्गां दिवया, आमच्या पुर्वजां खातीर आर्गां दिवया. तांचे वरवीं तुका म्हाका बावाट फाव जाला तांचे खातीर आर्गां दिवया. आनी घोडे हे फॅमिली वरवीं घोडे आमकांय दूख आयलां, आडकोडी आयल्यान तेंय ओळखून घेवन तांचे खातीर आमी देवाची विनंती मागुया. मरून गेल्ल्या पुर्वजांक सासणीक शांती आनीक आमी जिवी आहात ती कुटुंबान अदीक आनी अदीक नसून हाडूंक ते जेजूची कृपा आनी आशिर्वाद ह्या मिसांत मागून घेवया. भेटून वेळार गायन करूया C2 आमची पडे वर्ताना. आमची पडे वर्ताना निष्कोडून गोस्ताकारोस दोया बापा मोय मोगान ताचे वरी आमकां पोस. आमची पडे वर्ताना निष्कोडून गोस्ताकारोस दोया बापा मोय मोगान ताचे वरी आमकां पोस. पवित्रात्म्या देवुनी दानांची सोस करच्या जेजू सोवे आमचो योग देवा खजाना बोलच्या. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपुर्विदा देव बापाक मानतात असलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवन. सर्वेश्वरा मोगाळ बापा, तुजे सोबेची देणी पुवीत कर आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या श्रेष्ठ बलिदानान तूं दिताय त्या सुर्गींच्या खाणा पिवणा वरवीं नवी गोठाय आमकां मेळूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित बापा, सोर पुर्विदार आनी सासणांचे देवा, सोर काड्यां सोदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी पुरगोटलें. उतरां वत्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतूच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माची पुर्बेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फाव केलें. तो आमचे मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली. ताका मेळून आमी सगळीं गितां गावून वाखाणण्याची. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनी सुर्गीच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी म्हणटा. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं,
स्वर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैमोगान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराची नावे दिता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत आपली कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोनशी कूड तुमचे पासत समोर पोंशी दिसपुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आदलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वावरत दिलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावटाचो गूढ पुरगुटुया सुम्याची तुझे मोरोड आमी सोडूंता तुझे पुनर्जीवन पण आमी पुरगुटा तुझ्या येण्याक आमी बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आमा सोमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक फिलीप नेरी आमच्या बिस्पाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर आमची पुर्वजां मरून गेल्यान तांकांय देवाची काकलूत मागुया तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोळ पुड्यांक फाव कर आमा सोमेस्तांची आमची एक एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागिवोन जुजे बागिवोन दोर्मदूत फिलीप आनी जाकोब आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागिवोन जुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पुर्वेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक आमेन जेजूच्या येण्यांतल्यान ह्या संवसारांत तो येवन आमकां पवित्रायेचो मार्ग दाखयलो आमच्या कुटुंबाक तो थारोवन जालो असल्या मनान आमी आमचे घराब्याक एक दान जावं आनी आमच्या जिवितांतल्यान आमचे कुटुंबा अदीक नोसलेले जावं जेजूचो आशिर्वाद बापाचो आशिर्वाद आमचे मागून म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीय तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार
दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोद पातकांतली सुटोय आ सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबटांचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी आतां राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली सोमे आमच्या काळजां शिव वेतना गायन करुया डी 31 मोगाल जेजू यो तूं यो Mogar Jesu yo tu yo Baba morning betung yo Kazan tam charang yo Jivitam je bolung yo Godai tuji ditudi Uzmonam ka Sundur suzom kadi Vabotitli bolagi Godai tuji ditudi Buzmonam kahar tuji Sundur suzom kadi Vabotitli bolagi Mogar Jesu yo tu yo Baba morning betung yo Kazan tam charau yo Jivitam je bulung yo प्रार्थुया प्रितीच्या बापा तुज्या देण्यान आमी दादोशी जाल्या तुजो पूत स्वर्गांत जावन येतलो तेन्ना
ताका घेवंक पडजोडीत दिवची पुरी आमी जावंक ओतरेकता देखून तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमची काळजां पेटोय आनी ओसोड ओतरेक ह्या दिसांनी आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडोय म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवें आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. असोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन फामिलीन जिवंक तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन करुया F21 संवसारान वचूंक जाय. आयकोल्या उतराच्या उजवाडान संवसारान आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पोसल्यान संवसारान आमी वचूंक जाय. एकामेकान आनी बाबार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिवी